Well, read. Chapter 12, verse 24. You shall observe this rite as a perpetual ordinance for you and your children, when you come to the land that the Lord will give you. As he has promised. enough. ही म्हजी आज्ञा तुम्ही आणि तुमच्या भुरग्यांनी एक शाश्वत रीत कशी सदांकल पाळूंक जाय. हांगासर देव कितें करता, आमी कित्याक फेस्त करचें म्हळ्यार एक आमी करीचें म्हणल्या खातीर करचें न्ही, आमी देवाचें विश्वासीपण आनी देवाचें पवित्रपण आमी उडास करचें, आमी संभ्रमचें. तितलें मात्र न्ही, आमच्या मुखल्या संततीच्या मुखल्या भुरग्यांक तें कळीत जायचें म्हणल्या खातीर तें आमी करचें. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलें एक्सोडस, निर्गमन, तुमच्या गोवाच्या कोंकणीन सुटकेचें पुस्तक, आनी तातूंत 12व्या अध्यायांत देवाचें उतर सांगता, देवान आमकां दिल्लो हो कायदो तो संततीच्या संतते पर्यंत आमी करीचे, उडासा करीचे, आमी उत्सव करीचे म्हणून देवाचो कायदो जावन आसा. हे खंयसर बरयलां, केदळा आमी फस्कांचे फेस्त करता थंयसर जेजू सांगता आपणाची उंडो मोडटा आसतना म्हणटा, डू इट फॉर द रिमेंबरन्स फॉर मी. वय म्हज्या उपदासाक हें करा. केदळा सांगता कूड करिस्त मोडटना तो सांगता ते आमी करीचे म्हण सांगता. ताची कूड ताणें आमचे खातीर दिल्या. देखून आमी हर एका हप्त्यांत आयतार दीस या थोडी हर एका दीस मिसार वचून कुंगार कान घेतात. ते आमी त्याच्या उडासा करचे. कितें उडासा करचे, ताणें आमचे खातीर ताची कूड समर्पण दिली, आमच्या खातीर कूड ताणें मोडल्या. त्या खातीर ते उडासाक आमी करीचे म्हणून. तुमी आमी पवित्र पुस्तकांत पळयल्यार खंयसरी देवान सांगूना तुमच्या संततीच्या संतते पर्यंत वो शाश्वत कायदो, परमनंट, इट इज परमनंट. तुम्ही ते करीचे. तुमकां सांगलें केदळा इस्रायल प्रजा इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसली, तांकां भायर हाडचे पयले देव कितें करता, एक शेळी कातरूंक सांगता. एक शेळी कातरना ताचे रगत बागलाक सारोंक सांगता, आनी त्या बागलाक सारयल्या दीस कितें जाता, बैलान एक दूत, एक एंजल, एक देवाचो दूत कितें करता, थंयसर शेळयेचे रगत आसा ते उतरोवन येता. कित्याक इजिप्तकारांच्या घरा त्या दीस देव कितें करता, हर एकल्याच्या घरांनी मरण हाडटा. तोच एक दूत कोणे केदळा देवान तो त्या इस्रायल प्रजाक सुटका दिवच्या खातीर, इस्रायल प्रजाक बेसांव हाडचे खातीर एक दूत त्या दीस, एक एंजल देव रिलीज करता. आनी तोच देवदूत आमकां कितें करता, इजिप्तकारांक नाश करता. त्या दीस तांच्या हर एका पयल्या चरको भुरगो, हर एका घरांनी मलकडी आसली दिवशी मारतात. थंयसर सगळ्यांनी रायाच्या घरांत थंयसर जैलांत आसलेल्या हर एका कडेन थंयसर मलकडी भुरगीं आसात ती सगळीं मरतात. मनजातीन ती मलकडी म्हण आसलेल्या सगळे मरता. पूण हांगासर कितें जाता, आमच्या इस्रायल घरांक त्या दीस संपूर्ण सुटका मेळटा. 430 वर्सां ती बंदड्यांत आसली. फराव रायान तांकां बंदड्यांत दवरले, तांकां सांबाळली नासतना तांचे कडेन कश्टांनी काम करयलें, तांकां थंयसर फ्रीडम नासलें. असो संकेत कितें म्हळ्यार आमी भुरगीं जेजूच्या भुरग्यांनी कितें केलें, आदामच्या पातका वरवीं आमी सगळ्यांनी पातक केलें. वय तें पातक केल्ल्यान आमी 12 वर्सां त्या पातकाच्या बंदड्यांत आसल्यान आमकां सर्गाक वचूंक वाट नासली. कशें इस्रायल प्रजा इजिप्तांत ती बंदड्यांत आसली, त्या इजिप्त म्हळ्यार एक पातकाचो संकेत जावन आसा. त्या खातीर ती इजिप्तांत भुरगीं कशें इस्रायल भुरगीं बंदड्यांत आसल्या बरी आमी पातकाच्या बंदड्यांत आसल्या
थंयसर तांणी कितें केलें पास्काची शेळी जावन देवान तांकां सांगलें तुमी तुमच्या कुटुंबाक जाय आसलें एक बकरे पील तुमी हाडून म्हाका तें दिया, म्हाका तें बलिदान कर, सॅक्रिफायस करा म्हूण त्या दीस सांगलें आनी ते रगत तुमच्या घराच्या बागलाक पुसून तुमी घरा भितर रावचे आनी पास्कांचे फेस्त तांकां करूंक आसलें. तशेंच आज आमी कितें केलें गेल्या त्या हप्त्यान आमी कितें केलें पास्काच्या शेळयेच्या बदलाक पाताक नातले शेळी जावन आसली कोण जेजू पाताक नातली शेळी जावन आमकां मनजतीच्या रक्तांत त्या दळा पाताक दमतले मात्र पाताक धुवन वसनातले. पूण आमचे पाताक धुवन वसना जाल्यार आमकां खंय सर्गाक वचूंक जायना, देवाक आमकां फाटी मेळोवंक जायना. त्या खातीर जेजूचें पवित्र रगत त्या पास्कांच्या शेळी दिल्ल्या बरी हांगासर आमचे खातीर देवान जेजूक भेटोवन दिलो. ताचें रगत ताणें आमचे खातीर समर्पण दिलें आनी केदळा आमी त्या रक्ता वयर फाती येता कितें जालें कोणें सगळें हें केलां त्या दीस कोणें जेजू आमचे खातीर कुर्सार मेला वय तो जेजू आमचो देव जावन आसा कोण सगळ्यांनी फाती येवन तांणी जेजूक देव म्हूण स्विकार केला आनी पास्कांचे फेस्त तांणी आचरण केलां. त्या वेळार आमकां हर एकल्यांक देवान कितें दिलें जेजून आमकां हर एकल्यांक त्या दीस आमकां एक सहाय्यक जावन या आमकां एक आशिर्वादीत करूंक देवान एक आंच बडवो दिलो. तो त्या वेळा आंच बडव्या रुपार आसलो पूण जेजू मेल्या उपरांत सर्गाक गेल्या उपरांत कोणाक धाडलें ताणें आमकां कोणाक धाडलें पवित्र आत्म्याक धाडलें. आज आमच्या सर्वांक तो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा. आमकां कितें बेसांवां मेळटात त्या पवित्र आत्म्याद्वारे ती आमकां मेळटात. पूण आमी कितें करूंक आसा थोडे आजना थोडे कायदे आमी पाळूंक आसा. आमी परने सगळ्यांक पळया कशें 23 निर्गमन सुटकेचें पुस्तक 23 20 आनी 3 अध्यायांत आमी थंयसर 20 जावन वाचल्यार थंयसर कितें केलां म्हळ्यार थंयसर 7 बेसांवां त्या इस्रायल परजांक देव सांगता तुमी आतां पास्कांची शेळी भेटयली आतां हांव तुमकां बेसांवां दिता. थंयसर 7 बेसांवां तो आमकां तयार केली इस्रायल परजाक तयार केली तो दाखयता. आतां आमी कितें करचें आमी कितें केलां जेजूक केदळ आमी स्विकार करना आमी केदळ त्या जेजून सांगल्या बरी आमी जियेता ताच्या उतरा प्रकार जियेतना आमकां 300 बेसांवां हांगासर मेळटात. ही बेसांवां इस्रायल घरांक थंयसर 7 बेसांवां थंय दाखोवन दिता देव. पूण आमकां कितें जालां जेजू वरवीं आमकां सगळीं बेसांवां आमची जाल्यात. आमी कितें करचें तेच कायदो तेच नियम तेंच आमी पाळूंक आसात. थंयसर कितें बरयलां आमी परने सल्ल्यांत आमकां कितें बरयलां तें तशेंच आमी करचें. थंयसर Exodus 23:20. Can you read for me? I am going to send an angel in front of you to Okay. guard you on the way Yeah, slowly. Okay. and to bring you to the place that I have prepared. Okay, enough. हांगासर पयले देवान कितें करता हांगासर परने सल्ल्यान सांगता केदळा ताणें पास्कांची शेळी तांणी समर्पण दिल्या उपरांत बली पेटोवन दिल्या उपरांत आतां देव सांगता तांकां देव थंयसर खंयच्या खानान शहराक दूद आनी मोव वळच्या गांवाक देवान ताका व्हरता म्हणून बसयला. म्हळ्यार दूद आनी मोव वळचो गांव म्हळ्यार द लायफ ऑफ एबंडन्स. आमकां कितेंच उणें जायना म्हणजे समजता गे सगळ्यांकी उलोवचें कोंकणी समजता मग सगळ्यांकी या नाही इसाचे नाल्यार तुमी न्हिदल्यार म्हाका कळना न्हय त्या खातीर मदें हांव इसारचें पडटा. म्हजी कोंकणी म्हळ्यार लक्षान तुमकां समजता. देखून थंयसर कितें करता आतां लोकांक दूद आनी मोव वळच्या गांवाक देवान आपोवन व्हरता म्हणून इस्रायल परजां हांगासर कितें केलें तांणी पास्काची बली पेटयल्या उपरांत ती हांगासर 2-3 म्हयने उपरांत हांगासर ती सिनाय पर्वता कडेन येवन पावल्यात. थंयसर देव तांकां सांगता तुमी आतां परतून म्हजे मुखार येचे म्हजे खातीर परतून तुमी सांगता मेळाचे म्हजे खातीर तुमी बली पेटयचे आनी हांव तुमकां ही बेसांवां दिता म्हणून देव हांगा तांकां बसयता. आनी थंयसर देव पयलें सांगता तांकां
तुमकां वाटेर राखचे खातीर हांवें तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पयल्या देवान कितें केलां, हांव तुमकां एक दूत एंजल तो आमकां हर एकल्यांक वयर फाटल्यान एक एंजल तो तयार करता. कित्याक आमकां मुखार व्हरचे खातीर, आमकां राखचे खातीर, आमकां बेसामां हाडचे खातीर. आतां तोच एंजल कोण जावन आसा, पवित्र आत्मा. जेजून कितें केलां, आमकां पवित्र आत्मा धाडला. आतां तो पवित्र आत्मा आमचे भितरच आसता, आमच्या सांगातच आसता. पूण आमकां एक कोणाय की 100 एक 98% लोक कितें करता, त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयना. तो जेजून म्हळा तो पवित्र आत्मा आमचो फ्रेंड जावन आसा, आमचे सांगात आसता, आमचे इश्टच आसा. आमी केदळा त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयता, तो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता, आमकां वाट दाखयता. जेजून म्हळा तुमी कितेंय करीत जाल्यार त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयल्यार पुरो पवित्र आत्मा तुमकां वाट दाखयता, तुमकां शिकयता, तुमचे सांगात आसा. पूण आमी ते संवय करून आमकां ते आमी अशें सांगता, जेजू आमच्या सांगात आसा, आमच्या भितर आसा, आमच्या काळजांत आसा, सांगता मात्र. पूण आमी तसो कांय करना, ताका आमी यूज करिना. आमी कितें करचें, पवित्र आत्मा आमकां देवान राखोवंक दिला म्हळ्यार आमी त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलोवनूच तसो जावं सबार फावटी कितें काम करतना खंयचें म्हजें काम जायना जाल्यार थोडे फावटी थोड्यास वस्तू मेळना जाल्यार हांव तक्षणां पवित्र आत्म्याक सांगता, पवित्र आत्म्या म्हाका दी, पवित्र आत्म्या म्हाका उडास करे, पवित्र आत्म्या म्हाका कैक दवरला म्हूण सांग, पवित्र आत्म्या हांवें आतां कितें करीचें म्हूण सांग, पवित्र आत्म्या हांवें कशें करीचें. हांव हर एक त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयतना तो पवित्र आत्मा तक्षण काम करता. देखून तुमी सगळ्यांनी ते सवयेचे करीचे. भुरग्यांनी तशें इस्कोलांत एग्जामाक वयच्या पयलें पवित्र आत्म्या हांवें शिकयलें म्हाका उडास कर, पवित्र आत्म्या म्हाका शिकोवंक जल्मय दी, पवित्र आत्म्या म्हाका आतां ताका आमी क्लोज फ्रेंड तो आमचो. कोणें तुमकां सोडून घाल्यारी होली स्पिरीट तुमकां केदार सोडून घालिना. तो आमचे सांगात आसा, आमी ताचे कडेन कितें उलयता तो एक्टिव्ह जावन काम करता. मागीर आमी ताचे कडेन कितलो संबंध दवरता तो आमकां मुखार दिसता, आमचे कडेन उलयता, आमकां दाखोवन दिता. आमी ते ताचे कडेन आमी तो संबंध दवरीचे. कित्याक देवाचे सेवा कितें करतात, ते त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलोवन तांचे संगत संबंध दवरतात. त्या खातीर देवाच्या सेवकांक तुमी पळयलें कितें करतात, ती उणें उलयतात. मनशां कडेन लोकां कडेन उणें उलयतात. आमकां पळयतना कशें दिसता, सिरियस आसल्या बरी दिसतात. पूण ती कोणा कडेन उलोवन आसता, पवित्र आत्म्या कडेन तांचो संबंध चड आसता. त्या खातीर जेजूक देव म्हूण स्विकार केल्या उपरांत आमी केदळा पवित्र आत्म्या कडेन संबंध चड दवरता, तितले आमच्या जिणेंत आमी आशिर्वादां पळयता. देखून हांगासर इस्रायल परजांक देव कितें सांगता, हांव एक तुमकां तुमच्या वाटेर राखचे खातीर आनी तुमी वचूंक जाय असली सुवात पावचे म्हणसर हांव तुमकां एक दूत तुमकां तयार करता म्हूण सांगता. तर जेजू क्रिस्त केदळा मरून जिवंत जाल्या उपरांत ताणें कितें केलां, तो सर्गाक सोडून गेला. पूण पवित्र आत्म्याक ताणें आमकां धाडला आनी तो पवित्र आत्मा थंयसर देवाचें उतर सांगता, ताका मान दिवन चला. देवाचें उतर हांगासर देवाचें उतर सांगता, ताका मान दिवन चला, ताचें उतर आयका, ताका आविदेय जायनाकात, आविदेय पोंतो बगसूंचो ना, कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. Can you read in English? Exodus 23, 21. Be attentive to him and listen to his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression. For my name is in him. ते कितें म्हणटा, ताका पवित्र आत्म्यावयले विरोध खंयचेय आमी पवित्र आत्म्याक दुखोवंक नजो देवाचें उतर सांगता. आमी ताणें सांगिल्लें आयकचें म्हूण सांगता आनी ताचे विरोध आमी पातक करूंक नजो म्हूण सांगता. देवाचें उतर तुमी आयकना, पवित्र आत्म्या विरोध खंयचेय पातक केल्लें देव बक्षिता. पवित्र आत्म्या विरोध केल्लें पातक बक्षिना. खंयचे पवित्र आत्म्या विरोध पातक म्हळ्यार आमी चिंत्यान देवाच्या सेवकाच्या विरोध उलयता, अभिषेक व्यक्तींचे विरोध उलयता, ते सगळे पवित्र आत्म्याचे विरोध करची पक्का. त्या खातीर खंयचेय सेवक एक फावटी आमी
तांचे तावन बेसांवां जोडल्यान जाल्यार तांणी आमकां आशिर्वाद केल्यान जाल्यार ताच्या उपरांत तांच्या विरोध आमी उलोवंक नजो. आमकां अभिषेक कोणासय पवित्र आत्मो आसा तांच्या विरोध आमी केदाळे उलोवंक ना. या आमचे थंय जाल्यार आमी आमकांच दुखोवंक ना. थोडे फावटी आमी कितें करता आमी आमकांच आमी दुखयता. चिंते आमी एक सूख केलें जाल्यार आमी त्या सुखी वयर आमकांच आमी कितें करता आमी सूख केल्या म्हणून आमी दुकानांत आसता. त्या खातीर जेजूचे उतर पवित्र पुस्तकांत 365 फावटी कितें सांगता, भियेनाकात या खंत करिनाकात. कितें सांगता, आमी तशें केल्यार आमच्या भितर असल्या पवित्र आत्म्याक दुखता. समजता गे? त्या खातीर आमी केदाळे सांपावूल कितें सांगता, फिलिपिकारांक बरयल्या 4 अध्यायान म्हणटा, तुमी हर एक दीस संतोष भरीत जाया. परतून हांव सांगता, रिजॉयस एट एवरी टायम एंड अगेन आय से रिजॉयस. हर एक टायम आमी कुशेन असले तितले आमच्या भितर असलो पवित्र आत्मय संतोष पावता, आमचे खातीर काम करता, आमची बेसांव आमकां मेळचे बरी करता. आमी सबार फावटी हर एक संगती विशयान कितें करता, आमी आमकांच दुखयता. आमी जाल्लें चिंतून दुखता, आमकां बेजार करता, सगळें आमी करता. तें कितें जाता, पवित्र आत्म्यान आमच्या भितर असल्या पवित्र आत्म्याक दुखता आनी आमचे बेसांव मागीर फाटी वयता. त्या खातीर कितलेय कश्ट येवन दित, कितलेय बेजार जावन दी, आमी कितें करचें, ताचे वयर जैत व्हरूंक शिकाचें. देखून कितें आमी पटले दुस्मनान केले काम तोंडार आमी बिलकुल उलोवंक नजो, तें आमी विसरोवन सोडिचें. त्या वेळार कितें जाता, आमची बेसांवां आमकां मेळटात. समजता गे हांव कितें सांगता म्हणून? समजलें न्ही? कित्याक आमी सांगता, कित्याक खंत करिनाका म्हणून कित्याक सांग, जितल्या दीस आमी खंत केल्या तक्षण आमच्या भितर असल्या पवित्र आत्म्याक दुखता. पवित्र आत्मो आमचे दुखताना एक तो आमचे थंय काम करना, तो थंयच थंड जाता. ताचे काम आमचे थंय पळोवंक जायना. कित्याक पवित्र आत्म्याची फळां कितें, द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट, लव, जॉय, पीस. पळय मोग, संतोष, समाधान, कलतेपण, पेशन्स, तें पुरा पवित्र आत्म्याची फळां. तर आमी जर तर जेजूची भुरगीं आमी म्हणल्या उपरांत आमकां पवित्र आत्मा कोण आसो, हांगासर कितें म्हणटा, म्हजें नांव ताचें तें आसा म्हळ्यार पवित्र आत्मा थंय जेजूचें नांव आसा. पवित्र आत्मा जेजू देव एक जावन आसात. बाप, पूत, पवित्र आत्मा एक, तांचे ते गांयचें नांव एकच. त्या खातीर ती सगळीं फळां तांचो तो स्वभाव जावन आसा. लव, जॉय, पीस, पेशन्स, ते पुरा देवाचो स्वभाव. जर तर आमी ताची भुरगीं जाल्यार आमचो स्वभावय देवासोच जायचे. आमचे थंय सोंसणीके आसचे, आमचे थंय मोग आसचे, आमचे थंय समाधान आसचे, आमचे लागीं भोगसण आसचे, तें केदळाक आसता. आमची बेसांवां आमी इसारेचे म्हणना आमकां फॉलो करन येतात. ती बेसांवां सगळीं आमची जातात. त्या खातीर आज तुमी जर तर देवाचें उतर आयकला जाल्यार तुमी आज चिंतीचे, तर म्हजे थंय पवित्र आत्मो आसा. तुमकां बेजार जाले म्हूण चिंतना तुमी तुमच्या भितर असच्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयचे. पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी. पवित्र आत्म्या ह्या वेळार हांवें कितें करीचें म्हूण म्हाका शिकय. पवित्र आत्म्या म्हाका जाणवाय दी. पवित्र आत्म्या तुमी पवित्र आत्म्या कडेन कितलें उलयता तितलो पवित्र आत्मा आमचे थंय काम करता. तुमी टेस्ट करून पळयचे. कित्याक हांवें तशें केल्ल्यान म्हाका हांव धैर्यान तुमकां सांगता, खंयचेय म्हाका थोडे फावटी आमी इतले बिजी आसता, थोडे ती आमी खंय दवरनासतना कळीत उडास करी जाल्यार त्या टायमा भितर आमी पावचे जाल्यार आमी ट्रॅव्हलिंग करतना आमकां बस लेट जाला, आमी वेकेशन पावचे जाल्यार आमी सगळे पवित्र आत्म्या कडेन सांगचे, पवित्र आत्मा इतल्या मिनटा भितर पावय, इतल्या मिनटा भितर आमकां रिक्षा दी, इतल्या मिनटा भितर बस येवचे बरी कर. थोडे फावटी आमी आमची सुटके जाली चड आसल्यार थोडे फावटी आमकां धाकटी रिक्षा पावना जाल्यार थोडे फावटी थोडे ऑटोचे कान घेनात चड लागेज. आमी तेंय सांगता देवा आमकां सारकी एक सामको खंयचो मनीस आमकां आदार दिवचे जाल्यार ड्रायव्हराक दी आनी देव ते शांत करता. त्या खातीर आमी पवित्र आत्म्या कडेन हर एक फावटी उलोवन सवय करीची. आमचो तो इश्ट त्या खातीर सांगचे कोणी सोड नसो दीत देव आमचे सांगात आसा, तो आमकां राखून व्हरता. त्या खातीर पयलें बेसांव जावन आसा कितें देवान आमकां पवित्र आत्मा दिला
आमकां आमच्या वाटेर राखच्या खातीर तो दुताक आमकां ताणें धाडला. आमच्या हर एकला सांगता कितें आसता, केदार आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार करता, ताचे एंजल्स आमच्या भोंवतणी असतात. एक दोन न्ही, आमच्या भोंवतणी कशे सोल्जर असतात न्ही, सैनीक असतात न्ही एका मनशा फाटल्यान, तशे आमच्या भोंवतणी जेजू केदारा आमचे सांगता आसा जाल्यार आमच्या भोंवतणी एंजल असतात. कोणाय की आपणूक आमकां सोडिनात. आमी ते सत म्हण आमी मतीन चिंतीचे आनी आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडीचे, ते पुरो आमी प्रॅक्टीस करीचे. वय म्हजे दूत आसत, म्हजे पवित्र आत्मा आसा, आमी केदारा ते चिंता ते काम थंयसर जाता. आनी दुसरें बेसांव कितें जाता, can you read for me next 22? But if you listen attentively to his voice and Yeah. do all that I say, then I will be an enemy to your enemies and a foe to your foes. या दुसरें बेसांव पयलें बेसांव कितें जावन आसा, देव आमकां पवित्र आत्म्यान दिता. आमकां आमचे खातीर एक ताणें दूत तयार केला. दुसरें बेसांव जावन आसा, देव सांगता हांव तुमच्या वैरीचो वैरी जातलो आनी तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान जाता. आमी सबार पोटी चिंता, अयो हो दुस्मान म्हाका इतलें वायट करून आसा, म्हजे खातीर म्हजे सगळें जिवन ताणें नाश केलें, म्हजी बेसांव नाश केली, तरी आजून इतल्या दुखान आसा. आमी चिंताव जावंक पुरो, अयो ताका कोणूच कांय करिना घेवन आमी चिंताव जावंक पुरो. पूण हांगासर देव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो हांव दुस्मान जाता, तुमच्या वैरीचो हांव वैरी जाता. हाचो अर्थ कितें, तुमी काल म्हजे सांगता रावा, तुमचे खातीर हांव झुजता. तो देव आमचे खातीर झुजता. तो दुस्मान आमच्या दुस्मानाक तोय दुस्मान जावन झुजोन आमकां तो आशिर्वाद हाडटा. त्या खातीर आमी कंत करची गरज ना. आमी चिंतीचे, आमी पास्काचे फेस्त तयार केलें, 40 दीस आमी दिनभर केलो, उपास केलो, आमी मागणें केलें, ते खंयचेंच व्यर्थ जावंक ना. आमकां केदार ही समजणी असल्यार कितें जाता, आमी मुखली सगळीं बेसांव आमी पळयता. ताच्या उपरांत 24 You shall not bow down to their gods, or worship them, or follow their practices, but you shall utterly demolish them and break their pillar in pieces. थंयसर मुखार देवाचें उतर सांगता, खंयच्याय देवाक नमस्कार करिनाकात, तांची पुजा करिनाकात, तांणी केल्लें बरें तुमी करचें न्ही. तांच्या देवांचो नाश करा आनी तांच्या पवित्र खांब्यांचो पिटो करा. तुम्ही सर्वेस्परात तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो म्हूण सांगता देव. आमी कितें करता, जर तर आमकां मागल्या त्या क्षण आमचें मागणें मेळना जाल्यार मदेंच आमी कितें करता, ओके आमी कोणा कडेन विचारया, आमकां हे कित्याक समस्या येतात, हांव इतले रेतीर केली, मागणें केलें जावना, तर आनी हांव दुसरी खंयची वाट धरता. आनी आमकां कितें करतात आमचे सांगाती, तूं एक पटी थंयसर वचून विचार तुजे समस्ये कित्याक समस्या वचना, म्हणून आमकां दुसऱ्या वाटेक धाडूंक लोक सबार पटी तयार करता. त्या खातीर पुना देव सांगता, केदींकच दुसऱ्या देवाक नमस्कार करिनाकात, खंयच्योय वाटो तुमी धरिनाकात, म्हजे सांगत रावा, हांव तुमकां आशिर्वाद करता. तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो म्हणटा हांगासर देव. तर तिसऱ्या बेसांव कितें करता, आमी देवा निजा देव पातयल्या उपरांत, जेजू सांगता रावल्या उपरांत आमकां कितेंच उणेंपण जायना आमच्या घरांत. केदींकच खाण जेवण खंयच्याय रितीचे ग्रोसरी उणें जायना. ताच्या उपरांत सांगता 4थें बेसांव, म्हज्या तुमची पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो देवाचें उतर सांगता. 4थें बेसांव कितें देव, आमी जेजू सांगता, जेजूचें उतर कितें सांगता माथेवाच्या वंजलांत 6व्या अध्यायांत, सदां तुमी पयले देवाचें राज, ताच्या सांगता सगळें आमकां मेळटा. त्या खातीर जेजूक केल्यार आमी स्विकार केला, आमकां आमच्या काना वयर उदका वयर तो आशिर्वाद घालता
आमचे तावन पिडा तो पयस करता. त्याच्या उपरांत 5 तुमच्या देशांच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणूच वांजडी उरची ना. तुम देवाचे उतर सांगता. तुमकां कोणाकच भुरगीं जाय नासतना देवा निजा देवाक मान केल्यांक खंडीत जावन देव भुरग्यांचे देणे दिता म्हूण सांगता. आमी कितें करचे पातयेवन रावचे. देवाक सांगचे देवा हांव तुका कित्याक हांव तें मागणें करता. कित्याक हांवें तुका निजा देवाक हांव मान करता आनी म्हज्या नवऱ्यानी सक्कट देवाक सोडून तुका निजा देवाक मान केलां जाल्यार हें उतर सत जाल्यार आमकां भुरग्यांचे देणे दिजेस. आमी कितें करचें वेळ जालो अयो आनीक कितली वर्सां राखली म्हणून आमी सोन सोडचें न्हय. देव ताच्या उतरा वयर रावता. त्या खातीर देवाचें उतर तुमी कोणाय कितें भुरग्याच्या देण्या खातीर मागता जाल्यार आनी ती जेजू स्वतानी करो जेजूक मात्र ती पातयेतात जाल्यार आमकां 100% अधिकार आसा हे जेजू कडेन बेसांव इसारूंक. आमी जेजूक सांगूंक आसा निजा देवाक मान करतल्यांक भुरग्याचे देणे मेळचेच. त्या खातीर हांगासर देवाचे उतर तशें सांगता. ताच्या उपरांत सांगता हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दिता. म्हळ्यार मदेंच अर्देक सिंध्या 25 वर्सांनी 30 वर्सांनी कोणाय की मरण येनतले बरी देव राखता. एका निजा देवाक मान केल्यांक ही सगळी बेसांव मेळटात. तितले मात्र न्हय तुमकां आनीक ताका कोण ताका भियान चलतात. निमाणे देवाचें उतर सांगता 27 हांव म्हजी भिरांत तुमचे मुखार धरतलो. खंयच्या लोकां मदें तुमी वेतात त्या लोकांक हांव दुस्पटयतलो आनी तुमच्या सर दुस्मनांक पळोवंक लायतलो. And will throw into the confusion of all the people against who shall come. And I will make all your enemies turn their backs to you. हांगासर निमाणे बेसांव देव कितें सांगता खंयसर तुमी येतना तुमचे दुस्मन म्हूण आसात तांकां देव कितें करता वे येवचे बरी करता. कोण तुमकां विरोध आसात तुमचे विरोधी कितें म्हणे रॉंग करूंक चिंता जाल्यार देव सांगता तांकां कन्फ्यूज करून घालता म्हूण देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर हांगासर आमी पळयली 7 बेसांव आमी पळयली मगाचे न्हू. हांगा इम्पोर्टने सोल्ल्यांत कोणे तांकां पास्काचे फेस्त तांणी केल्ल्यांक देवानी दिल्ली बेसांवां पूण आमकां आतां सगळीं बेसांवां आमची जावन आसात पूण आमी ते वचून आमी उडास करता. जर तर देवान तांकां ती बेसांवां त्या दळ्या उलयली जाल्यार तो देव काल आज आनी सदांकाळ तोच जावन आसा. ती बेसांवां आमकांय ती बेसांवां मेळटात आनी सगळीं बेसांवां आसात. त्या खातीर आमी फास्कांचे फेस्त आचरण करून वगत रावचें न्हय. काली ते 40 दीस मात्र आमी मागणें करून आतां आमी फेस्त आयल्यांत कितें करता शुक्रार निमाणो शुक्रार जावंक आमी राखता. निमाणो शुक्रार जाल्यांत रातींच सुरू जाता कारण सगळे रांदूंक दुकरां मास रांदूंक सोरो हाडूंक वयम सगळ्यांच्या घरांनी थंयच चलता. आमकां कितें जालां सगळे नामके वाचता बायबलान तें बरोवंक ना. तांणी कितें केलां कितें फेस्त करूंक सांगा देवान सांगलेंत आमी करीचें सोडून आमी कितें करता कायद्या प्रकार मात्र करीचें म्हळ्या खातीर करता. निमाणो शुक्रार जालो म्हणटना राती सगळ्या घरांनी दुकरां मास रांदून जालें कित्याक तो परमळ सगळ्यांनी वचून जाले आनी सगळें हाडून जालें. आनी फास्कांच्या दिसा दुसऱ्या दिसा सॅटर्डे इस्टर फन वयम मीस जाल्यांत मागीर सॅटर्डे दीस सगळे तरेचे फन मोगाचें न्हू. पोरण्या सोल्ल्यांत लोकांनी तशें करूंक ना. देवान तशें करूंक ना. देवान पवित्रपणींत तेंच पवित्रपण मुखार वचूंक जाय. देखून थंयसर एक्सोडस 12:24 सांगता तुमच्या संततीच्या संतती आमच्या भुरग्यांनी विसरूंक नजो म्हळ्या खातीर आमी ते हर एक वर्सा आचरण करचे खातीर फेस्तां करूंक देवान आमकां एक कायदो दिल्लो. पूण आमची फेस्तां कशीं जाल्यात आमची फेस्तां एक घडये मात्र नांवां देखीत आमी इगर्जेक वचून करता. ताच्या उपरांत घरा आयल्या उपरांत कांयच तो थंयसर जेजू जिवन जाला म्हणल्यार
तो आमकां उदासी आसना ह्या 40 दीस केल्ल्या मग्न असो प्राजीत असो कांयच उदास आसना मोगाचें दुसरें आमी 2 दीस उपरांत आमी पळयता कितलींगी जाणां स्टेशनांत आसतात कितलींगी जाणां आस्पत्र्यांत आसतात कितलींगी जाणां कित्याक सोरोप येवन मागीर गलाटो सगळें आमी करता त्या खातीर अशें फेस्त केल्ल्यांक देवाची बेसांवां येनात त्या खातीर पवित्रपणी केदार आमी सांबाळटा ती नितळ्या केदार मुखारसून येता ते भक्तीपण आमी जेजू खातीर केदार जियेता मोगाचें केदार मात्र ती बेसांवां आमकां मेळटा त्या खातीर आज आमची भुरगीं कशीं आसात आमची भुरगींक फेस्त म्हण आशाली आमची भुरगीं आतांची तांकां फेस्ताचे इंट्रस्ट ना ती वॉट्सॅपार ती तांचेच आमी पळयता फेस्त म्हणटाना कितें करतात सगळे तांकां जाय जाल्यार बरी वस्तू घाले त्या मोलांनी भोवंक सुरू करतात एक रजा मेळ्ळी म्हणल्यार त्या क्षणांत तांचें काम तितलेंच जावन आसा हाका करान भुरगीं न्हय हाका करान आमी वडिलांनी फावो त्या बरी पवित्रपणान आमी आमचे फेस्तां करूंक नात त्या खातीर आमच्या भुरग्यांकय तोलो प्रभाव पडला त्या खातीर मोगाचें आज जर तर तुमी हें देवाचें उतर आयकलां जाल्यार आनी मुखले दीस आनीकय कश्टांचे जावन आसात कित्याक मागीर आमी रडोंक नजो आमची भुरगीं आमच्या हातांत नात आमची भुरगीं आमी सांगलें आयकनात हाका करान आमचें तें पवित्रपण कितें रूख तशें ताचें फळ जावन आसा रूख बरो जाल्यार फळी बरें आसता त्या खातीर आमी कितले भक्तीपणान भुरगीं आयकतात तर आमची सूख न्हय म्हूण चिंतात हय मो तुमची सूख म्हणून सांगचें न्हय पूण भुरग्यांनी शिकोवंक आसा पूण आमी व्हड्यांनी आमी पवित्रपण सांबाळूंक आसा मागीर आमचे मग्न पवित्र पुस्तक वाचची रीत आमी कितें करता थंयच आमची भुरगीं मुखारसून व्हरतात त्या खातीर आज जर तर तुमी पास्कांचे फेस्त आनी खरेंच म्हटलें 40 दीस तुमी भक्तीपणी ते केलां जाल्यार आनी ते रावोवची गरज ना तेंच मुखारसून व्हरा कित्याक ह्या वर्सा देवान कितें सांगलां कोणे म्हाका देव म्हूण स्विकार केला आनी हांव तांचो देव म्हणल्या खातीर ती सगळी बेसांवां जर तर ह्या वर्सा बेसांवां मेळना जाल्यार मोगाचें कित्याक ह्या वर्सा देवान ते प्रॉमीस केला कोणे जेजूक देव म्हणून स्विकार केला की ते सगळे तांच्या जिणेंत येदोळ बेसांवां येवंक नात आनी तुमी त्या बेसांवां खातीर मागोन आसात ती बेसांवां ह्या वर्सा जातात त्या खातीर हट करचें न्हय झगडे करचे न्हय दुसऱ्यांक आमी ब्लेम करचें न्हय आमी देवाच्या पांयां तळा बसून त्या मग्न्या खातीर आमी मागोन देवा सांगता चड आनी चड आमी वेळ खर्च करया देवाचें उतर आमी चड वाचया आमचे सदांचे मग्न आमी सडया वैयक्तीक मग्न आमी सडया सकाळी जाता जाल्यार कितल्या जाणांक 5 वरां 4 वरां उठून मग्न करूंक जाता जाल्यार मोगाचें 1 घंटो सगळें तुमची कामां जाल्या उपरांत मग्न करूंक बसचें न्हय उठल्या तक्षण तुमचो पयलो वेळ तुमचे पयले बोड देवाक दिया 1 घंटो जर तर 3 तावन 4 4 तावन 5 या 5 तावन 6 वरां जर तर तुमी मग्न करची संवय केल्यार तुमकां कित्याक सुकणी आवाज करचे पयले सुकणी देवाक अर्घ दिवचे पयले या मसिदींत तो तांचो बांक जावचे पयले आमकां कळीत आसा आमचो नीज देव तर ताच्या पयले उठून आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय तुमी केदाळा अशें करतात मोगाचें आनी हर एक दीस आमकांच आमी चेक करीचे पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय आसात गे आज हांव मोगान चल्ल्या गे हांवें आज राग केला गे आज म्हजे सोंसणीकय आसलें गे आज हांवें म्हज्या कुटुंबा सांगत आमी कशें चल्ल्या हर एक दीस आमकांच आमी तनखी करूंक आसा राती न्हिदचे पयले जावं दी आज खंयसर हांवें रागान उलयलें आज खंयसर म्हजे कडेन सोंसणीकय नासली आज हांवें कोणाचो मोग करूंक हांवें फाटीं केलें आमकांच आमी केदाळा हें चेक करता मोगाचें देवाची बेसांवां आमी इसारेचें म्हणना आमकां फॉलो करून येतात त्या खातीर आज तुमी देवाचें उतर आयकलां जाल्यार घरा वचून परतून वचून तो चॅप्टर एक्सोडस निर्गमन 23 चॅप्टर 20 तावन 27 परतून वाचून देवा हांव तुज्या कुशे प्रकार करता ही सगळी बेसांवां म्हजी जावन दितून तुमी बेसांवां इसरल्यार मोगाचें
खंडीत जावन देव तुमकां हर एकल्याक आशिर्वादीत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. निमाण्या बसवा कमी